सर कालच्या दिसा खोर्लेन एक प्रोटेस्ट जालो वलवाडो वाड्याचेर आनी खुबशे खोर्लेचे लोक आनी त्या वाड्या लोक आसले आनी ते प्रोटेस्ट करता तांकां मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून आनी तुमचेरूय ते उलयला तुमकां कितें सांगचें ताचेर. हांवें तो तुमचो हे पळयलो जो विडियो आसा तो पळयलो हांवें. सगळ्याच्यान पयलीं सांगपाक म्हणल्यार आमचो बाप्तीस पंच तो आवट ऑफ इंडिया गेल्लो. तो 2 तारखेर हो प्रोजेक्ट पळय हा 2 जुनाच्या हो प्रोजेक्ट विदावट बाप्तिसाचे आसून बाप्तीस नासतना पास केल्लो आसा. म्हणजे त्या सरपंचान गोरखनाथ सरपंच आनी पयलीं तो डिस्कॉलिफाय जाल्लो आसलो. असो तो रॉंग कितें काम करता म्हणून तो डिस्कॉलिफाय जाल्लो. तरी सुद्दां 2 तारीख तेणी तो प्रोजेक्ट पास केलो जुनाच्या. म्हणजे सगळो हांव रिकॉर्ड घेवन बसला तुमच्या फुडें. त्याच बरोबर बाप्तीस 12 जुनाक बाप्तिसान तेजेर हें केलें की हो प्रोजेक्टाक ओपोज केलो, एप्लिकेशन घातलें, ओपोज केलो. तरी सुद्दां तो ओपोज आसून सुद्दां तेणी तो पास केलो आपल्या हेजेर जे सरपंचान. म्हाजें इतलेंच म्हणणें जी सरपंचाक आपल्या गांवचे बाबा कितें एक प्रोजेक्ट नाका आपल्या गांवचे बरोबर रावंक जाय जाल्यार तेणी तें रावंक जाय. ते गांवच्याक बायपास करून तेणी त्या बिल्डरांक जावं आनी बाकीच्यांक सपोर्ट करचो न्हू. दुसरो मुद्दो उरलो की ज्या हेजेर आतां TCPन सुद्दां तरी परमिशन दिलें अशें धरून चल दिलें म्हणटा न्हू दिलें जाल्यार पंचायतीचो रायट हा. पंचायत होल एंड सोल पंचायतीक इतलो पावर आसा तो 3 मिटर रोड जावं 4 मिटर तो रोड पळयनासतना तुमी तो प्रोजेक्ट पास कसो केलो. जर आजून सुद्दां टायम खंय गेल्लो ना आजून सुद्दां ती ऑर्डर रिवोक करपाक तांकां मेळटा, कॅन्सल करूंक मेळटा, कांयच हितून प्रॉब्लेम ना. पण सगळ्या गांवच्या भल्याक लागून तेणी करूंक शकता. दुसरी गजाल आतां काल कोण तो ग्लेन काब्राल उलयतालो, बाकीचो कोण समील उलयतालो, बाकीचे कोण कोण उलयताले. आमदाराक खूब जाणांनी सांगलें की हांव आयकतालो तुमचो व्हिडियो पळयतालो कित्याक म्हाज्या मतदारसंघाचो म्हणून हांव पळयतालो. म्हाका बाकीच्या मतदारसंघाचे पळोवपाचें ना आनी खोर्लेचोय म्हणून खोर्लेचे खास करून म्हणून हांव पळयतालो. हे सगळें म्हाका बाप्तीस आमचो पंच आहा पळय बाप्तिसान म्हाका सांगलेलें सर लास्ट टायम आमी बाप्तिसाची टीम म्हणजे गांवचे चर्ची कडेन एक प्रोजेक्ट येतालो ते सगळ्यांक घेवन हांव विश्वजीत राणे आमचो TCP मिनिस्टरा कडेन गेलो आनी तो प्रोजेक्ट आमी थंयसरलो बंद उडयलो. जेणे करून त्या गांवांक लोकांक नाका चर्ची कडेन कोलवाडच तो थंय त्या लोकांक नाका म्हणून आमी तो बंद केलो. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय गांवचे लोक हे परमिशनी दिता आमकां काय हितूंतली नॉलेज ना. आतां ते काल उलयतना हांव पळयतालो की आमदाराचो फोन मारला, आमदाराक फोन केला, आमदारान अपॉयंटमेंट दिता म्हणून सांगला. म्हाका एका मनशाचो सुद्दां चुकोन सुद्दां कोणाचो फोन येयलो ना. एक मनीस सुद्दां जे पळय ते सांगता म्हाका मेळपाक वयतले म्हणटा ती गोश्ट बरी आहा. पण हांवें जर तांकां सांगलां म्हणटा जे हांव टायम दितां हांव टायम सांगता म्हाका एक मनशाचो सुद्दां फोन येयलो ना. जाय जाल्यार तुमच्या समोर स्पिकरार घालून आतां फोन लायता जे मनशाक. दुसरी गोश्ट म्हणजे म्हाका बाप्तीस आमचो पंच आहा तेणी म्हाका सांगलेलें कारण तो एक बरें काम करता, बाकीचे आमचे पंच मेंबरूय ते आसा बरें काम करता. सो तेणी म्हाका सांगलेलें सर हो प्रोजेक्ट आमकां गांवांत थंय नाका आमकां खूब त्रास जातले. आपूण म्हणलें ते लोकांचे गांवच्या लोकांचे सगळे सायनी घेता आनी आपूण तुजे कडेन म्हणलें यो तुमकां नाका तें आमकांय नाका. हांव म्हणलें मिनिस्टर TCP मिनिस्टरा कडेन वयता आनी आमी म्हणलें ताका सांगया आनी तो कॅन्सल करया. तसोच एक लास्ट टायम आमी केल्लो आसा जेणे करून लोकांक तो 3 मिटर हें टॅक्निकल कशें आसता हें टॅक्निकल TCPक जरी खबर ना जाल्यार सुद्दां पंचायत ही गांवची गांव राखपाक पंचायती कडेन आसता. तेणी 3 मिटर किंवा 4 मिटर रोड पळोवन तेंचो प्रोजेक्टाक तेणी परमिशन दिवपाचें कळ्ळें न्हू. बाकीचें कितेंच ना आयज जाता जाल्यार आयज सुद्दां तेंच्यांनी ती उडोवंक जाता काबार करूंक जाता. सो हांवें कितें केलां आनी एक हांव तेंचो तुज्या हितूंतल्यान हांव आयकतालो तेमी म्हटलां तेणी ते म्हाजें बरें उलयल्लें कितें म्हणून की पंचायतीक खोर्ले पंचायतीक ओल्ड पंचायतीक तेणी लेटरां केल्या की बाबा कसले मेगा प्रोजेक्ट हांगा येवचे न्हू तेका बदल येवपाचें ना अशें म्हणटा. आनी तो त्याच बरोबर दुसरें एक पॉयंट मारला तेणी की तुवें TCPकूय सांगूंक जाय आसलेलें. पळय हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सांगूंक पळयतां हांवें पंचायतीक सगळ्यांक नोट मारलेलो आसा आयजूच न्हू पयलींची डेट आहा तुज्या समोर हांव आख्खें डायरेक्ट ओपन करून दाखयता. हें पळय कळ्ळें न्हू पंचायतीकूय हांवें दिल्लें आसा त्याच बरोबर हांवें TCPकूय दिल्लें आसा. हे पळय TCPकूय दिल्लें आसा सगळे पंचायतीक हे पळय आनी पंचायतीक दिवन सगळे तांकां दिवन वयले हांवें मुख्यमंत्र्याक सुद्दां दिल्लें आसा. हेजी डेट सुद्दां तूं वाचूंक शकता. मुख्यमंत्र्याक सुद्दां दिल्या कारण आमकां मेगा प्रोजेक्ट जे पळय आसा आमकां नाका आनी स्पेशली आमकां ओल्ड गोवा बफर झोन हे सगळें लागता. मेगा मास्टर प्लॅन हांगा करचो मास्टर प्लॅन तयार आमच्या ओल्ड गोवान करचो हें सुद्दां म्हाजें वार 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 मागणी आसता. आनी म्हाका
मुख्यमंत्री आमकां मदत करता ना म्हणना कसले कामाक आनी TCP मिनिस्टरूय आमकां हेल्प करता. जे पळय आमकां नाका लोकांक नाका तें आमी करूंक दिवचे ना. आतां ही गोश्ट जर म्हाजे पर्यंत जर तेंच्यांनी हाडलेली अवश्य हांव खंय नाल्यार खंय तरी ती कॅन्सल करपाचो. आतां म्हाका बाप्तिसा कडेन जेन्ना हांव पळय उलयलो बाप्तिसान म्हाका सांगलें की हांवें सगळें तेंचो रिकॉर्ड काडला. बाप्तिसान सांगलें आपूण त्या लोकांक घेवन येता. बाप्तिसान सगळें ताका RTI मागून सगळें काडून सगळें दिलें, पंचायतीच्या थ्रू सगळें दिलें, तरी सुद्दां ते बाप्तिसा कडेन गेल वचनासतना भायल्या बरें बाप्तीस आपल्या गांवांक लागून एक कितें बरें जावचें आनी गांवांक लागून कितें नाका ते प्रोजेक्ट येवचे न्हू हे खातीर सदांच वावुरता आनी आमचे बाकीचे पंच वावुरता खोर्लेचे. सो ह्या सरपंचाची तुका आनी सांगपाची गरज ना. ह्यान पयलीं तेणी कितें केल्लें आसा हें सगळ्या गांवा समोर खबर आहा, आख्या गोंयभर खबर आसा. जेणी करून तो येयल्ल्या पावटी त्या बिल्डरांकूच सपोर्ट करतलो. जे नाका तें तेणी करप न्हू आसलेलें. जे आतां आमच्या पर्यंत पावलां हांव फक्त तुका कित्याक लागून तूं आतां मुद्दम म्हाका विचारूं कालचो जो हांवें व्हिडियो पळयला तितून ना म्हाका तेमी एका मिनटान कोणी एक फोन सुद्दां केल्लो ना, नाही म्हाज्या काना पर्यंत कोणी घालें. फक्त म्हाका बाप्तिसान आपूण तांकां घेवन सायनी घेवन येता म्हणून सांगलें इतलेंच. पूण बाप्तीस येवपाक आसलो त्यान पयलीं हेंच्यांनी व्हडलो थंय इशू केलो. आमी गांवा बरोबर आसा, गांव आमकां जाय, गांव राखपाचें काम आमचें. ह्या मतदारसंघाचो आमदार ह्या नात्यान तेंचो पूर्ण सहकार्य करपाचें म्हाजें काम आसा. तर खुबश्या टायमार बोवाळ जाता की TCP मिनिस्टराक लागून अशें जाता. फाटीं करमये जाल्लो, आतां कोर्लीम जाता. जशें तुमी सांगलां चर्चीच्या सायडीक कोर्लीम जेन्ना प्रोजेक्ट येतालो तुमी वचून TCP मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी तो प्रोजेक्ट कॅन्सल जालो. सो जेन्ना इतको सपोर्टीव TCP मिनिस्टर आसता जाल्यार असो बोवाळ कित्याक जाता आनी दुसऱ्या पार्टीचे लोक हे बोवाळ कित्याक करता? पळय कशें आसता तांकां बोवाळ मारपाक कोणाच्यान कितें आडोवंक जायना. पूण लोकांक मिसगायड करपाची सद्या जाल्यार संवय. मिसगायड करपाची एक आतां तुमकां कालच हांव तुमकां कित्याक लागून म्हणटा म्हाका कोणा एकट्यान सुद्दां फोन मारलो ना आनी ते सांगता ना आमकां तेणी टायम आमी MLA केल्लो फोन आमकां तेणी अपॉयंटमेंट दिता म्हणून सांगला अशें म्हणून ते सांगता. म्हाका एक मनशाचो सुद्दां फोन हें मिसगायड करप आसता. दुसरी गजाल आतां तूं करमळेचें उलय. करमळे जेन्ना पळय प्रोजेक्ट येयलो तेन्ना आमचोच पयलूच ओपोज जाल्लो. हांवें आमच्या जेन्ना आमचो सरपंचाक जेन्ना कुश्टा सालेलकराक सांगलें बाबा तो प्रोजेक्ट जो पळय येयला आमी तेन्ना एसेंब्ली तूं तो रिवोक कर कारण तुमी तुमचेर घेयनाका कळ्ळें. तेज्या उपरांत तो रिवोक केलो. मागीर TCPन व्हडले तेंच्यांनी हें काडलें तेज्या उपरांत रिवोक जालो. आजून जर कितें परमिशन दिलां म्हणून म्हाका पयर सरपंच सांगतालो कोर्टांतल्यान मेळ्ळा. हांवें तांकां सांगलां की कोर्टांतल्यान कितें कोर्टाक जे पळय एडवोकेटाक पयशे फारीक करूंक जाय हांव करतलो पूण तो प्रोजेक्ट तुमी खंयच्याय परिस्थितीन बंद करा. सो जितलो पळय तुमकां हांगासान सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां जो पळय कितें पयशे लागतले ते सगळे हांव दिवपाक तयार आसा म्हणून सांगलां. जेणे करून गांवचें अस्तित्व पिड्यार जावपाक नाका ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव कितेंय करपाक जर पडलो सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां जरी वचपाक पडलो जाल्यार गांवच्या लोकांक घेवन सरपंचाक घेवन बाकीच्या सगळ्या लोकांक घेवन हांव वचपाक तयार आसा. सो एवरी टायम जेन्ना ग्रामपंचायत जाता लोक आसना ग्रामपंचायतीक आनी कितें कितें पास जाता आनी जशें मेगा प्रोजेक्ट जेन्ना पास जाता पंचायती स्टार्टींग कोणाक लोकांक सांगिना आनी मागीर बोवाळ जाता आनी MLAचें नांव हें जाता तातूंत. जेन्ना गांवचेच लोक जेन्ना विकता बिल्डर्सांक जाल्यार मागीर तुमी कशें हितून तुमचो रोल कसो येवं शकता हितून आनी तुमचेर ब्लेम येता MLAंचेर. पळय आमकां हितूंतले 1% सुद्दां कितें खबर आसना आनी हांव कोणाच्या हितून पळयना. जेन्ना पळय अशें कितें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आयकतां बारीकसाण हांव म्हाज्या मतदारसंघाच्या लक्षान घेता आयज बाबा खंयचे कडेन प्रोजेक्ट कितें बोवाळ जाला कितें चल्लां म्हाका कोणी येवन सांगल्यारच तें हांव करूंक शकता न्हू. अदरवायज हांव कशें आतां गांवचे लोक जर आसा तेच जर जमनी विकूंक पळयता बिल्डरांक जाल्यार तांकां वचून काय सेल्डीड सब रजिस्ट्रान आमी चॅक करूंक शकना. सो खंय नाल्यार खंय तरी तेंच्यांनी एक मिटींग घेवंक जाय आसलें पंचायतीक कळोवंक जाय आसलें पंचायतीन आमच्या पर्यंत तरी सांगूंक जाय आसलें बाबा आमकां हो प्रोजेक्ट नाका तेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट अवश्य आमी हें करपाचें म्हणजे कॅन्सल करपाचें आमकां नाका म्हणून. जेन्ना जेन्ना पळय थोडे नाका म्हणटा तेन्ना आमचे कडेन जेन्ना पळय येता म्हाका जेन्ना पळय सांगता तेन्ना हांव पर्सनली तांकां घेवन वचून TCP मिनिस्टरा कडेन बसून ज्या दिसा आमची मिटींग आसता त्या दिसा आमी पयली मिटींग घेवन हांव हें कॅन्सल कर म्हणून सांगता आनी आमचे TCP मिनिस्टर हें कॅन्सल करता. आजून सांगता आजून जर कितें अशें आसा जाल्यार सुद्दां आमकां सांगत जाल्यार हांव अशें आमच्या गांवच्या लोकांच्या बरोबर हांव सदांच आसतलो आनी आसाय बी आनी जितली पळय तांकां कितें मदत करूं जाय हांव ती करतलो. सो जेन्ना अशें प्रोटेस्ट जाता आनी ते व्हिडियो व्हायरल जाता आनी MLAचेंच नांव घाण जाता हितून तुमकां लास्ट मॅसेज कितें सांगपाचें ह्या प्रोजेक्टाचेर? आमी कसल्या पंचायतीच्या मॅटरान आसना नाही कसल्या बिल्डरांच्या मॅटरान आसता. आमी कसल्याच मॅटरान आसना ना बिल्डरांच्या मॅटरान आमी आसता ना पंचायतीचें कितें आसता. फक्त तेंच्यांनी दिवच्या पयलीं 10 फावटी विचार करूंक जाय. लोकांच्या उदकाची कशी बाबा सोय आसा ती पळोवंक जाय
रोड बाबा आमचे कशे आहा ते पळोवंक जाय, आमचे लायटीचे बाबा कशें कितें आहा हे सगळे विचार करून पंचायतीन सुद्दां डिसिजन घेतना जी पंचायती तांकां परमिशन दितना हे तेंच्यांनी सुद्दां पळोवपाचें खूब गरजेचें आहा. TCPन सुद्दां आतां परत जेन्ना पळय मिटींग आसतली तेन्ना सुद्दां हांव मिनिस्टरा कडेन बसून हांव उलयतलो की आमच्या मतदारसंघान जर अशें कितें जाता जाल्यार तेजे बारकायेन लक्ष दिवन तूं बाबा आमच्या पंचायतीक खंयच्या पंचायतीक पडटा तेंकांय आमी विचारता आनी तेजे उपरांत तुमी मागीर बाकीचें कितें आहा तें करा म्हणून सांगतलो. तो पर्यंत आमी खंयच्याच भानगडीन आसना, तरी सुद्दां शेवट म्हणटा MLA खबर आहा, MLA खबर आहा, MLA खबर आहा म्हणटा. हे थोडे जाण आसता, हांव नांवां आनी परत परत घेयना. आमी तुज्या फुडल्यान दवरला चीफ मिनिस्टराच्या पोतान हांवें सगळ्यांक लेटरां केल्ली आनी आयची डेटीची न्हू हेजे सगळे स्टॅम्प सकट आहा तेंचे सगळे. इवन पंचायतीक सुद्दां हांवें केल्लें आसा, TCPक केल्ल्या, TCPक CTPक केल्ल्या, चीफ टावन प्लॅनराक केला, TCP मिनिस्टराक केल्लें आहा आनी बाकीचे खंय खंय जाय पंचायतीक म्हण खंयचे खोल्ले पंचायत आसूं किंवा ओल्ड गोवा पंचायत आसूं जे आमकां कितें कितें करूंक जाय हांव सगळें घेवन बसला तूं येतलो म्हणून. आनी जे पळय आयज तुमी म्हटलें आत्तां की खंयचे एक टॉपीक काडलो तुवें सरपंचाचो खोल्लेच्या जें आयज तूं सांगता ही सगळी तोच ह्या प्रोजेक्टाक कारणीभूत तोच आसतलो. सो तेजे कडेन जाय जाल्यार हांव आतां सुद्दां आनी आमच्या एका मनशा कडेन आनी बरो सरपंच जो वेल एक्सपिरियन्स आसलेलो जो 25 वर्सां सरपंच तेजे कडेन सुद्दां हांवें मातशी आयडिया घेतली की बाबा हें अशें अशें करून. तो म्हणलो ऑफकोर्स पंचायतीक जर नाका जाल्यार हें करूंक शकता. सरपंच म्हणलो आपूण एज अ सरपंच म्हूण तुका सांगता की तो करूंक शकता. असले जर गांवांक नाका गांवचो जर ओपोज आहा जाल्यार गांवांक लागून ते करूंक शकता. तर लास्ट 10 वर्सांत पळयत जाल्यार खोर्लेन खुबशे बिल्डिंगे येयला. ह्या सरपंचाक लागून येयला गोरखनाथाक लागून तुमकां दिसता? तुमी हालींच जाला MLA पूण तुमकां कितें दिसता? तुमी हांव जेन्ना हांव आमदार जालो आतां जवळ जवळ 6 वर्सां जालीं म्हणजे हे 4 वर्सां 3 म्हयने जावन आमकां गेल्ले अशें धरून चल. हांवें आतां तुमी खोर्लेन सुद्दां पळयता आसतले खोर्लेन बरे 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 प्रोजेक्ट येता. हेज्या फाटल्यान कोण आसा कितें आसा तुमकां खबर आसतली. हे कशा पद्दतीन पळय दिता तें. आपलो एक आमचे खोर्ले गांव चड व्हडलो असो न्हू पण एक बरो गांव. ते बरे इंडस्ट्रीज आहा, बऱ्यो आमचे डेक्कन फायन केमिकल बरी कंपनी आसा, सिजांटा आसा. सिजांटा सुद्दां तूं पळय सिजांटान सगळें सोंपून उडयलें काबार केलें ते फाटल्यान पळयलां तुमी. म्हाका दिसता सिजांटा व्हरलो आनी व्हडलो प्रोजेक्ट आनी खंय दिना आनी ते गांवान एक कितें कर म्हटल्यार सुद्दां करना. तेंय हांव मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करपाक वचपाचो आहा. गांवान जर एक मातशें बरें कितें कर म्हटलें जाल्यार ते करपाक तयार आसना. भायल्यांक हाडून लोकांक एक बाबा जॉब दी, एक 5 जाणां आमच्या गोंयकारांक म्हणल्यार ते तयार आसना. ते भायल्यांक हाडून कामाक लावपाक तयार आसा. सो तेंचें हांव लक्षान घेवन आसा, सारको बारकायेन हांव आसा. सो अशे प्रोजेक्टाक हांव म्हटलें तशें तुका आतां सरपंच हेका मेन जबाबदार आसता आनी सरपंचाची बाकीची टीम जी पळय आसता ते जबाबदार आसता. हें तुमी खरें म्हणटा जाल्यार आयज हो म्हाका क्वेश्चन विचारपाच्या जाग्यार तुवें तेंकां विचारपाचो एक्चुली खरें म्हणटा जाल्यार. कारण सरपंच तो डेप्युटी सरपंच ते सगळे तेंचेच आहा, तेच करता. म्हणून तरी ती दोगांय डिस्क्वॉलिफाय जाल्लीं सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच. तरी सुद्दां तेंचो तो आज पर्यंत तो नाद जो पळय आहा इनलिगल हें करपाचें तें आज पर्यंत तेमी सोडलो ना. शेवट येता आनी आमदारान दिलें, आमदार आहा, आमदाराक खबर आसा म्हणटा. आमकां हितूंतले 1% सुद्दां कितें खबर ना. आमकां खबर आसलेले आमचे बाकीचे पंच आमकां सांगता. इवन तो खालवडा जो आहा तो बाप्तीस आमचो पंच त्या वाड्यालो तो आवट ऑफ इंडिया गेल्लो म्हणून आमचे पर्यंत ते पावले ना. जेन्ना तो येयलो तेच्या उपरांत तेणी म्हाका सांगलें, इवन तेणी आपलें ऑब्जेक्शन हें केलें, सगळें केलें आनी आतां तो त्या लोकांक घेवन आपूण स्वताक येवपाक लागलो. म्हणून हांवें ताका जाय तशी मदत करें. पण जे पळय कोण तुजें हांव काल व्हिडियो पळय ते एकूय मनीस तितूंतलो म्हाका केन्ना फोनूय केला नाय कांय.